आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर तांचे मिस्टर जे सोशल वर्कर तांच्यांनी एक फोन केल्लो म्हाका की आमची जी मांदोवी रिवर आसा तुमच्या सायडीन थंय कोण तरी येवन एंकरींग करता आनी मागीर फुडें हें करपाक आयलें की आमकां तें बोट बीन हाडून दवरता काय कितें. हांवें COP कडेन आतां कॉल केला फक्त ते COP ऑफीस आयज बंद आसा पब्लीक हॉलिडे ताका लागून डिटेल आमकां कितें आसा ती आमकां मेळूंक ना. फाल्यां जी डिटेल आमी घेतले हांवें आमचे कोण लोक हांकां अश्योर केला की ती बोट आमी हांगा हाडून केन्नाच दिवचे ना म्हणून अशें कितें आसा बीन जाल्यार पूण क्लॅरिटी तेजेर फाल्यां ती बोट हांगा हाडटा ना हाडटा हें ना पूण ज्या तरेन तें काम करता आनी ज्या तरेन ते एंकर थंय हाडल्या अशें दिसूंक येता की व्हडली खंयची तरी बोट हाडून दवरूंक शकता. जे आमकां आमचे लोकल जे आसा तांकां मान्य ना. आमी हांगा मंडपा कडेन म्हणटा तारीक हांगा जे लोक स्थायीक लोक आसा कित्येक वर्सां जाले ट्रेडिशनली हांगा शिपयो आमच्यो हे जाता तिसऱ्यो आनी तिसऱ्यो आमच्यो इतल्यो फेमस की सगळे आमच्या बार्देसकार हांगा येवन तिसऱ्यो व्हरता आनी कितलेशेच सांगला तशें कितलेशेच पोटां ह्या हेचेर धंद्याचेर वेवसायाचेर चलता. सो ताका लागून आमी हांगा कांयच टॉलरेट करचे ना. जे लोकल जे फिशरमॅन आसा ते काटाये करून आपले पोट भरता तिसऱ्यो करून आपले पोट भरता. कितलेशेच लोक म्हणटा ते जनरेशनाक हांगा त्या हेचेर वेवसायाचेर आपलो धंदो चलयलो आपली पोट भरलें भुरग्यांक शिकयलें लग्न जालें सगळें जालें. सो आमी हो ट्रेडिशनल जो हांगा बिजनस चलता आमी तेंचेर कसलीच आड येवंक दिवचे ना. आनी हांवें क्लियरली सांगलां जे अश्योरन्स दिलेलें आसा की ती बोट जी आसा ही आमच्या मंडपा कडेन तारी कडेन म्हणटा आमी केन्नाच येवंक दिवचे ना. सो हेका लागून आमी फाल्यां एक हें केलां की आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर आसा आनी सोनू आमचो सोशल वर्कर हे सगळे जाण एक रिप्रेजेंटेशन घेतले लोकां कडेन सगळ्यांच्यो सायनी घेतले की आमी सगळ्यांक म्हणजे CMच्या पत्तान COP मिनिस्टरच्या पत्तान COP फिशरीज डिपार्टमेंटाक म्हाका सगळ्यांक तेंच्यांनी रिप्रेजेंटेशन दिवंक लायलां आनी आमी फाल्यां ते रिप्रेजेंटेशन CMकूय दितले आनी सांगतले की आमकां आमी ह्या स्टेजीर जाग्यार अलाव करचे ना. आनी हांव ठामपणे आसा सांगता तुमकां हांव ह्या जाग्यार उबो रावला मिटिंगो आमची जालेली आसा. हांव अश्योर करता तुमकां की ती बोट ह्या तारीच्या लागीं आमी येवंक दिवचे ना केन्नाच दिवची ना. आतां सर बारीक पळयता आमी हांगासर मांडवी रिवरांतल्यो सगळ्यो बोटी आनी चडश्यो हे सायडीकसूनच मूव जातात ना ते सायडीन आसा हे सायडीन ना बिकॉज ती फुडें आहा ती डेल्टीन आसतली जाल्यार उरलेले सगळे खजिनो आहा ते पणजे सायडीन आसा. आमकां खजिनो नाका आनी आमी हाडूंकूय दिवचे ना. आतांच न्हय पयलीं आमी सांगलेलें आसा ह्या हाडूंक दिवचे ना. सर वेऱ्या गांवाचो एक मोठो विशय म्हणटा तो ब्रीज जो कॉलेप्स मोडलेलो आसा आनी सद्या तो करेक्ट सद्या सर कलवट डॅमेज जाला आनी डॅमेज जाल्लो कलवट आनी तो पुर्तुगीजाराचो कलवट तो म्हणजे असो वीक जाल्लो आनी तो पडूंक शकतालो. सो आमी जेन्ना तें काम सुरवात करपाक गेलेले तेन्ना चवथीचो टायम आशिल्लो. सो ते स्थायीक लोकांनी पंचायतीनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्लें की चवथीच्या टायमार आमी तो मोडया नाका कित्याक ते सायडीचे म्हाडांनी जे म्हणटा तियाणा सायडीन सायप्या म्हाडांनी ह्या वाठाराक तो शॉर्टकट सो ताका लागून आमी चवथ जायसर रावले. आमी 9-11 दिसाचो गणपती जायसर आमी थंय रावले आनी आतां तें काम सुरवात केलां. आमकां एक म्हणजे कळपाक जाय की तें जें हें आसा काम जें आसा न्ही हें पावसान आनी पावस कंटिन्युअसली चालू आसा आनी तें उदक आडून थंय तो कलवट बांदचो पडटा. सो हांवें तुमी ते दिसा बायट घेतलेली थंय म्हाका दिसता सकाळीं 7 गेलोलो कित्याक तें काम थंयसर चालू आशिल्लें आनी कंटिन्युअसली आतां तें उदक आमी हाडूंक ट्राय करता तें पंप करता आनी पंप करून ते सायडीच्यान तेंचें तें फुटींग म्हणटात तें आमी तो बेज बांदपाक लागून तें उदक आसपाक जायना. सो हेजेर आमी कंटिन्युअसली ट्राय करीत आसा आनी आमी जाता इतल्या बेगीन 1 म्हयन्याच्या भितर तो कलवट परतो उबो जातलो. तो कलवट उबो जातलो कलवट वायडूय जातलो आनी कलवट स्ट्रॉंगूय जातलो जे करून हेवी व्हेकल्स जे आसा ते उदक तेजेर गेल्यो जाल्यार कांय त्रास जावचो ना. कितें जातालें जेन्ना पोन्ने कलवटाचेर इल्लो इल्लो मुंगरात रावल्लो तो आनी हेवी व्हेकल वता आमकांय भंय दिसतालो की थंय कितें हादसो जायत काय म्हणून. ताका लागून बॉक्स टायप कलवट आसा. बॉक्स टायप कलवट येतकूच त्यो भरती सुकती आमी म्हणटा पळय ती थंय बऱ्या तरेन जातल्यो. थंय मानश्यो त्या मानशांचे तांकांय फायदो जातलो कितें तरी आनी आमचे स्थायीक लोक जे आसा तांकां बऱ्या तरेन कलवट मेळटलो रूम कलवट मेळटलो. ते वॉल्त असल्या कारणान थंय वॉल्ताक सदांच ते एक डेंजरस कर्व आशिल्लो तो ताका लागून तो जर रूम जालो जाल्यार हेजो फायदो आमच्या स्थायीक लोकांक जातलो कित्याक गाडयो कलवट रूम जाल्यावर गाडयो सुरळीतपणान थंय सुट्टल्यो. सो हे सगळे लक्षांत घेवन आमी तो कलवट बांदता आनी म्हाका दिसता म्हयन्याच्या भितर हो कलवट कंप्लीट जाता. सर आनी एक दुसरो विशय आसा की ज्यो हेवी व्हेकल्स आसा त्यो हेवी व्हेकल्स मानशे वयल्यान पिलेन सायडीच्यान तो धाकटो ग्रावंडा कडेन ब्रीज आहा
थंयच्यान वयता म्हटल्यार तो एक रिस्कान आसा. आमी तो सुद्दां कलवट ऑलरेडी घेतलेलो आसा, तेजे कलवट वीक आसा ऑलरेडी घेतलेलो आसा. कितें आसा तेजें काम आमकां आतां म्हणजे सोमतेच करूंक मेळना, कित्याक तो लिंक रोड सायडीन आसता. हो कंप्लीट जालो काय आमी तोय कलवट घेतले, तोय आमी बांदून काडटले. स्थानीक लोक अशें म्हणटा की जी रातच्या टायमार जी हेवी व्हेहिकल जी तशी पास जावन वयता ती खंय तरी बंद जावंक जाय अशें म्हणटा, म्हणजे इंडस्ट्री वाटेन वयता. फर्स्ट वीक आमी आतां ऑक्टोबर सुरवात जालेलो आसा. आज आयजूच बीन पळयलो सकाळीं पावस पडला. तो कमी जाय जाल्यार आमी तो रोड आहा तो हॉट मिक्सिंग चालू करतले आनी तो गेलो जाल्यार म्हणजे आयडीचे सगळे आमच्या गाडयो हेवी व्हेहिकल्स आहा त्यो सालिगांव रोडांच्यान थंयच्यान डायवर्ट जाता. या थँक्यू सर.